हॅलो, गूड मॉर्निंग तुमकां सगल्यांक. आयज न्ही संडे आसून म्हाका संडे असो दिसूना, कित्याक आयज सकाळच्यान म्हजो सगळो दीस किचनाकूच काबार जालो आनी बाकीचें कांय काम करपाकूच मेळना. आनी हे मस्ती भुरगे पळय च्या पिवपासून सगळें ओतून दवरला आनी खावपाक लायल्यारूच बेगीन बेगीन फास्ट फिनीश जाता, नाजाल्यार तशें तोंडाक घालून रावता पळय. सो आयज न्ही म्हाका आशिल्लें टिफीन. अकस्मात कॉल येयलो की टिफीन जाय म्हणून. सो बेगीन हांवें मूग दवरले आनी ही भाजी करून काडली. दुदयाची भाजी केल्ली आयज. आनी मागीर सगळें रेडी जावं करतकीर चपाती करून काडल्यो आनी टिफीन व्हरून दिवन येयलें. उपरांत जेवून बिवून सगळें घेवन जातकीर मागीर घेतली ही आडसरां हातीक. काल आडसरां हाडलेलीं तीं उरलीं तेज्यो कातल्यो. सो वेस्ट जातल्यो म्हणून हांवें तेंचें सोमतें पुडींग करून काडलें. आनी मागीर हें चिकन काडून दवरलेलें भायर आनी ह्यो कुल्ल्यो घेतलेल्यो काल हाडलेल्यो हांवें. म्हजे बायक न्ही कुल्ल्यो खूब आवडटा, सो ताणें म्हाका उकडून कुल्ल्यो करपाक लायल्यो. हांवें उकडून केल्ल्यो पूण म्हज्या घोवाक उकडून नाकाशिल्ल्यो, सो ताका लागून हांवें काल थोड्यो कुल्ल्यो दवरलेल्यो तेजे आयज ताका मसाल्याचे केले, सुका टायप. सो बेगीन हें वांटप करून घेतलें आनी पयलीं केल्यो कुल्ल्यो रेडी आनी मागीर केलें चिकन. इतक्यान तो आयलो आनी म्हणपाक लागलो आपल्याक थोडें चिकन फ्राय बी जाय. सो थोडें फ्राय सायडीन काडलें. पयलीं चिकन करून घेतलें, मागीर फ्राय मॅरिनेट केलें आनी मागीर तें फ्राय बी करून घेतलें. फ्राय करून जातकीर हांव सोमतें न्हालें आनी फ्रेश जालें आनी मागीर हेंच्या दोगांच्या फुड्यान टायमपास करपाक बसलें, मातशें वेळ खेळपाक. हेंच्या वांगडा टायमपास करता करता बायक सामकें झंपा लागलें. मागीर बेगीन ताका लायलें आनी न्हिदयलें. आयज तर फूल डे जाम जाल्ले भशेन जालो आनी कांयच काम करुना. सो बाय, गूड नायट सगल्यांक.